कृष्णादाजी साळकाराच्या प्रयत्नांतल्यान वास्कोकारांक नव्या वर्साक गोंयांत कोणी पळोवंक ना अशें आलिशान फिश मार्केट पळोवपाक मेळटलें. मुरगांवचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकारान सांगलें. स्वतंत्र पथ्य नव्या रुपांत पळोवपाक मेळटलो असो हावेस तांणी उक्तायलो. वास्कोचो आमदार कृष्णादाजी साळकारान न्यू वाडे वाठारांत गटर आनी पेवर्साच्या कामांक आरंभ केला. MLA डेव्हलपमेंट फंडांतल्यान ह्या कामांक सुरवात केल्ल्याचे वास्कोचो आमदार कृष्णादाजी साळकारान सांगलें. थळाव्यांच्यो मागण्यो चालीक लायिल्ल्याची खोशी भोगता अशें आमदार कृष्णा साळकारान सांगलें. वास्कोचो न्यू वाडे वाठार बरोच तेंप जालो विकासा वेळें फाटीं उरलेलो. खास करून हांगाची गटारां लोकांक पिट्टालीं. आतां गटर आनी पेवर बसोवपाच्या वावराक सुरवात जाल्या. आज आम्ही न्यू वाड्या ह्या भागान आसा आणि थ्रू MP-लेड फंड म्हणजे ऑनरेबल CMन आमकां एक सेपरेट फंड दिल्लो. म्हणजे अशी गल्ली गल्ली ज्यो असतात आमी पयलीं नॉर्मली जायनाशिल्ली PWD कडेन धाकटी म्हणजे 11 लाख 12 लाख 15 लाख हाजी कामां जायनाशिल्ली. सो CMन एक सेपरेट फंड दिल्लो म्हणजे जाणे करून आमी इंटरनल पसून खंय खंय कामां जायना म्हणजे सगळीच कामां एक एकदां कॉन्सिलराक हातून पावना म्हणजे तांच्या फंडान जितलो आसता तातूंत पावना. तातूंत भितर हे आमकां करपाक मेळची म्हणून हो सेपरेट फंड केल्लो. त्या फंडा अंडर आज आमी ही फुटपाथ आनी रस्तो दोनी आनी गटर रिपेर हे सगळें आमी घेतात. आनी जाणे करून जे हांगा रहवासी आसा तांकां हो तुमी पयल्या लास्ट टायम पसून आमी हांगा तांकां कॉन्क्रीट घालून दिल्लें. वो स्लोपिंग आशिल्ल्या कारणान म्हाका खूब प्रॉब्लेम जाताले आनी पावसान तर आनी प्रॉब्लेम जाताले. सो आज पेवर घाल्ल्यान मागीर तांकां एक स्मूथ वेवस्थीत वचपाक क्लिनलीनेस पसून दवरपाक खूब बरें पडटलें. आनी त्या खातीर हें एक काम आमी स्टार्ट करता. रोखडेंच निवाड्या भागान आनी एक काम त्या सायडीन म्हणजे शास्त्री बीन म्हणटा ताजे घरा कडेन एक काम जाता. सो अशें करून म्हणजे सगळ्या वाड्यांनी कालूच तुमी पळयलें की सासमळे बायणां हांगा आमी इंटरनल रोड स्टार्ट केलो. सो इंटरनल पसून आज MLAs आमकां वचपा खातीर आमच्या गव्हर्मेंटान आमच्या ऑनरेबल CM डॉ प्रमोद सावंतान आमकां एक वाट दिली. आनी पयलीं रस्ते मेन रोडूच न्ही जाल्यार इंटरनली पसून वचून जाता तितले लोकांची सेवा करप नाल्यार लोकांक सुविधा सरकाराची दिवप हें आज केल्लें आसा. हाजी कालूय आमी एक इनोग्रेशन केलें आनी म्हयन्या भितर तर आमचे 4-5 इनोग्रेशन आसतात. आनी हे केन्ना जावंक ना. कोणूय आसूं कोणूय सांगितलें तुमकां सांगतलें जायनासलीं कामां पयलीं जायनासलीं कामां ताका आमकां खबर ना कित्याक जायनासलीं ती. पण ताजी येयलो तेन्नासून कामाची ही सुरवात जाल्या. प्रत्येक वॉर्डान प्रत्येक पाटान काम चालू आहा खंय ना खंय चालू आहा. आनी ही लोकांची रिक्वायरमेंट जे बारीक जे रस्ते आसता तांकांय आशा आसता बा आमच्या एरियान खंय तरी कितें पेवर जावपाक जाय. आमी एक्सक्यूज दिवन फायदो काय ना. आनी जी कामां आमकां आतां MP-लेड फंडान MLAच्या हातूंतसून येता ती खरीच बरी गजाल. कित्याक एकदां आमकां म्युनिसिपालिटी इतलो फंड मेळना की तुमची आमकां आशा सगळी पुराय करपाक. पूण आतां MLA फंडाकूय पयशे येता आनी कामां करून घेता. मेन म्हणजे कशें कामाचेर तुजें लक्ष आसपाक आनी काम करपाचें तुजे कडेन धाडच आसपाक जाय आपूण हें करतलो म्हणून. आनी जे प्रॉमिसीस आमी मॅनिफेस्टोन आमदारान दिल्लेले ते प्रत्येक मॅनिफेस्टोचो आमचो मॅनिफेस्टो कालूय हांवें सांगला भरोन वतला म्हणून. लोकांचे अशें दवरूंक ना एकूय काम दवरूंक ना वा आमचें काम जावंक ना म्हणून. एज अ डेव्हलपमेंट आमी नंबर 1 वास्कोन तुमकां ह्या येणाऱ्या म्हयन्यान नव्या वर्सान तुमकां एक नवीन फीश मार्केट एक बरो फीश मार्केट जो गोंयान खंयच ना तो बरो फीश मार्केट तुमकां येतलो. स्वतंत्र पाथ एक ब्युटिफिकेशनाचें काम चालू आहा तें बीन सुरू जातलें. आमचो एक चीफ ऑफिसर बंगलो म्हणून कमर्शियल कॉम्प्लेक्स तो ह्या म्हयन्या भितरूच तेचें फावंडेशन जातलें. म्हटल्यार एक तुमकां नवीन वास्को हें दिसतलें. कित्याक जे प्रॉमीस आमी केला आनी आमकां जी वास्को सिटी कशी पयलींच्या टायमाचेर आसली तेच्या एक खंय तरी एक नवो कलर येवपाक जाय जाल्यार तुमचो सगळ्यांचो हातभार जाय. 3 वर्सां नाल्यार 5 वर्सान खंयचोच आमदार सगळें 100% करूंक शकना. पूण जें तेणी आपणाचें हें लावन ताकद लावन जेणी केला त्या 3 वर्सां मेरेन म्हाका दिसता बा ताका आनीकूय तुमी 5 वर्सां दिवची. ताका एक मिनिस्टरी मेळत जाल्यार आनीक लोकांची कामां जातलीं. आनी म्हाका दिसता तो एक वास्को सिटीन रावपी मनीस आनी सिटी कशी जावपाक जाय ताका जास्ती खबर आसतली. पूण ताका चड काय उलयना. ताका अशेंच आयुश्य आरोग्य दिवचें सगळ्या लोकांनी देवान आनी अशीच लोकांची कामां करून घेवची. देव बरें करूं.